भाग्यवन कुर्साचे कुर्वेन निवारमका आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सुम्याच्या भडव्यान मोरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्भेश जाली. नमान मोरये कृपेन भरले सुमी तुझे संगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा आदी विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सुम्याची साकर तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हजे थंय जावं. नमान मोरये कृपेन भरले सुमी तुझे संगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा आदी विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मुनीस जालो आणि आमच्या मध्ये जियेलो. नमान मोरये कृपेन भरले सुमी तुझे संगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा आदी विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हापासून विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आम्ही फौज जावचे खातीर प्रार्थुया. येसुम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवी तुझ्या पुतान क्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाण जाल्या. ताच्या कष्ट आणि कुर्सा वरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावाशी तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणाने होत म्हण आम्ही मागताव. त्यास क्रिस्ता आमच्या सुम्यावरवी आमेन. आमचे बाप्पा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जाऊन तुझे राज समका येऊं तुझी कशी सरकार सुद्धा तशीच या संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास असमकारी आणि आम्ही आमचे चुकलेल्या बक्षिताव तशी आमची पातकां बगोस आणि आमकां ताळलेन पडोवन दिव नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. बहुमोगाळी माये आम्हा पसंत विनवणी कर. आयचे सा तुझ्या पुता जेजूच्या मोगान आमची काळ जालास न मान मरे कृपेन भरलेले समी तुझे संगता श्रम ते सदैव आणि सदैव फॉदुशी जेसू. भाग्यवंती मोरये देवाची माई आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा बापाक आणि पुत्राक आणि पवित्र आत्म्या जशे आदी तसो आता आणि सदा सर्वदा आमेन. मोगाचनो जाणेकल्यांक देव बरो दीस तुमकां फावो करूं दी. कीर्तनांत 25:1 Psalm 25:1 या सकाळच्या देवाची उता नियाळटा आसतना तुका सर्वेस्परा म्हजो आत्मा उबारता. वर्स 2 आमकां म्हणटा देवा तुजेर अविस्वास दवरला म्हाका निराशी जावंक दिवं नाका. म्हज्या दुस्मनाक म्हजेर जैत व्हरूंक दिवं नाका. परतून 1 and 2 Psalm 25:1 तुका सर्वेस्परा म्हजो आत्मा उबारता. देवा तुजेर अविस्वास दवरला. सेकंड पॉइंट देवा तुजेर हांवें विस्वास दवरला. सेकंड पॉइंट देवा तुजेर हांवें विस्वास दवरला. म्हाका निराशी जावंक दिवं नाका. म्हाका निराशी जावंक दिवं नाका. म्हज्या दुस्मनाक म्हजेर जैत व्हरूंक दिवं नाका. म्हज्या दुस्माना पाताक म्हळ्यार पातकाच्या सांकळेक वायट सक्तेक म्हज्या जिवितान जैत व्हरूंक दिवं नाका. जॉब चॅप्टर 42 वर्स प्रत्येक जॉबाच्या पुस्तकांत अविस्वास 2:12 अशें म्हणटा की सर्वेस्परान जॉबाच्या आदल्या दिसाचेर गल्ल्या प्रास फुडल्या दिसाचेर चड आशिर्वादा घाले. परतून म्हणटा सर्वेस्परान जॉबाच्या आदल्या दिसाचेर गल्ल्या प्रास सर्वेस्परान जॉबाच्या आदल्या दिसाचेर गल्ल्या प्रास फुडल्या दिसाचेर चड आशिर्वादा घाले. फुडलो दीस आज फाल्यां परवा 1 म्हयनो 1 वर्स ह्या सगळ्या फुडल्या दिसांनी देव आम्हा सर्वांचेर वर्ती आशिर्वाद देवयतलो. त्या खातीर पातयेवया आनी विस्वास दवरया. काल आमी आयकले की कित्याक आमकां एक देव आसा सरकार तो हर एका दिसा आमचे नदर लावन रावता. आज म्हज्या मोगाचे न्हू परतून बायबल आमच्या हातान घेवया आनी सगळे म्हणया हे देवाचे उतार जिवे आनी क्रियात्मक जावन आसा. ह्या उतरांत जीव आसा, ह्या उतरांत सकत आसा, ह्या उतरांत पदवी आसा. आज परत आज जिविताचो बूक आमच्या हातान घेता आसतना सासणीक सुख प्रत्येक जर्माय चॅप्टर 31 वर्स 3
जरमाया प्रवादी पुस्तकान 20:30 ओळ आमकां 3 अशें म्हणटा की प्रत्येक वैस्तांव सर्वेस्पो ताका दिश्टी पडलो सासणीक मोगान हांवें तुजो मोग केला सासणीक मोगान ह्या बुधवाराच्या दिसा सासणीक मोगान तो जेजू म्हजो आनी तुजो मोग करते आसा हो बुधवाराचो दीस आमी ताच्या हातान दिवया ताच्या उतरा प्रमाणे जियो ताची दैवी सकत आमच्या जिवितांत देवन येवं दी सगळे बाउंड्रीज ब्रेक जावन देवळा सर्गीची सकत आम्हा सर्वांचे देवन येवं दी आपले Psalm 107:20 आपले उतार धाडून ताणे तांकां बरी केली आपले उतार धाडून ताणे तांकां Psalm 107:20 म्हणटा की आपले उतार धाडून ताणे तांकां बरी केली Psalm 119:105 Psalm 119:105 उतार अशे आमकां म्हणटा की देवाचे उतार तुझे उतार म्हज्या पावलाक दिवो उजवाड म्हज्या वाटेचो तुझे उतार म्हज्या पावलाक दिवो तुझे उतार आज या बुधवाराच्या दिसा म्हज्या पावलाक दिवो उजवाड आज आमी हाता घालच्या सर कामाचेर वाटेक उसवाड जावन आसा तुझे उतार म्हज्या पावलाक दिवो उजवाड म्हज्या वाटेचो जण एकले सांगाता म्हणून हे देवाचे उतार सांगाता म्हणया आमी हे देवाचे उतार जिवे आनी क्रियात्मक हे हांव सत्मंता आणि पाथ्यता हे देवाचे उतार जिवे आणि क्रियात्मक हे हांव सत्मंता आणि पाथ्यता हे देवाचे उतार जिवे आनी क्रियात्मक हे हांव सत्मंता आणि पाथ्यता दोंगरार थांव जेजू सकला देंवतस व्हड व्हड लोकां जमे ताच्या फाटल्यान गेले तवळ एक खोडकार येवन ताचे मुखार सरपडलो आनी म्हणालो सायबा तुका मोन असल्यार तुज्यान म्हाका नितळ करूंक जाता जेजून आपलो हात विस्तरून ताका आपडलो आनी म्हळें म्हाका मोन आसा नितळ जा तक्षणच ताचे कोट नितळले दोंगरार थांव जेजू सकला देवदस व्हड व्हड लोकां जमे ताच्या फाटल्यान गेले धवळ एक कोडकार येवन ताचे मुखार सरपडलो आनी म्हणालो सायबा तुका मोन असल्यार तुज्यान म्हाका नितळ करूंक जाता जेजून आपलो हात विस्तरून ताका आपडलो आनी म्हळें म्हाका मोन आसा नितळ जा तक्षणच ताचे कोट नितळले दोंगरार थांव जेजू सकला देंवतस व्हड व्हड लोकां जमे ताच्या फाटल्यान गेले धवळ एक कोडकार येवन ताचे मुखार सरपडलो आनी म्हणालो सायबा तुका मोन असल्यार तुज्यान म्हाका नितळ करूंक जाता जेजून आपलो हात विस्तरून ताका आपडलो आनी म्हळें म्हाका मोन आसा नितळ जा तक्षणच ताची सोम्या जेजू ह्या सकाळीच्या वेळार हांव तुका अर्घ दिता हांव तुका वाकणटा हांव तुका दिनवासता तुझे उतार जावन आसा जिवे आनी क्रियात्मक सोम्या जेजू आपले उतार धाडून जण एकल्याक तूं बरें करते आसाय वय सोम्या जेजू आयच्या दिसा तुझे उतार म्हज्या काळजा भितर रिगोव दे म्हजे मन परिवर्तन जावं दे सगळे अडकळे तावना सगळे अडचणी तावना सगळ्या मनगणी तावना सगळ्या मनपस तावना म्हाका सोडय सोम्या तुझे उतार जावन आसा जिवे आनी क्रियात्मक हे हांव सत मानता हे हांव पाथ्यता ह्या तुज्या उतरा मुखार खंयची सकत रावंक साध्य ना हे तुझे उतार जिवे आनी क्रियात्मक हे सोम्या जेजू हे उतार आज वयर उबारता हे सोम्या जेजू हे उतार आज वयर उबारता सोम्या जेजू ह्या तुझ्या उतरांत
म्हाका बळवंत कर, म्हाका थीर कर, म्हाका बळवंत कर, म्हाका थीर कर. सोम्या जेजू तुझ्या उतराद्वारी आज जियोंक म्हाका करपा लाभय, बोळ लाभय, सगळ्यात लाभय. सोम्या जेजू तुझ्या भोव भाग्यवंत अमोलिक रक्ताद्वारी, अमोलिक रक्ताद्वारी संपूर्ण म्हाका सुटका प्राप्त कर. सोम्या जेजू तुझ्या भोव भाग्यवंत पवित्र रक्ताद्वारी संपूर्ण म्हाका सुटका प्राप्त कर, संपूर्ण म्हाका सुटका प्राप्त कर. हालेलुया, हालेलुया. सगळ्यांतले आमचे हात आमी उक्ते दवरया. जेजूची दैवी सगत अनुभव करचे ते गायनाद्वारे मागता असताना दैवी सगत आमच्या जिवितांत देव रावूं दी. सगळे भाग्य वळा सोम्या तुझ्या दैवी सगतन आज म्हाका बोर, तुझ्या पदवेन आज म्हाका बोर, तुजी कृपा आज म्हज्या जिवितां वळोवन दी. जेजू तुझे रस आसो पात येता. जेजू तुझं जावन असे मोग सासणीक मोगान तुवें आमचो मोग केले म्हणून जाण एकले उसाणीकन या सकाळीच्या वेळा आमचे काळीज, आमचे मोव, आमचे जिवी जेजूक दिवन म्हणया वळा. बापा म्हज्या मोगाळा, जेजू म्हज्या मोगाळा, मोगाळ जेजू बोला मारिया सकाळीच्या वेळा. जेजू म्हज्या मोगाळा, जेजू म्हज्या मोगाळा. आत्म्या म्हज्या मोगाळा, पवित्र आत्म्या तू म्हजो मोगाचो जावन आसाय. पवित्र आत्म्या म्हजे जिवीत तुझ्या हातांत आयच्या दिसा दिता. या सकाळीच्या वेळार वै सोम्या तितलेच कर म्हूण मागता. जेजू कितें करशी तुजो उपकार मागता. सगळेच तयार, सगळेच मोगान घे. म्हजे जिवीत आज हांव तुझ्या हातांत दिता. या सकाळीच्या वेळार हांव भायर भितर वता आसतना म्हाका राखून दवर सोम्या. मार्गां वता आसतना आमच्या बाबडीन मागता सगळे इमिग्रेशनच्या जाफरो जायते कश्टाचे आसा, पिड्यान उडवळटे आसा, अस्कस जाला, जायते काम ना, जायते कामांतून काडला. ह्या जाणकल्या बाबड्याचेर तुजी काकूत वता सोम्या. तुज्या रक्तान नितळ कर जेजू. सगळें सोडय म्हजे जेजू. तुज्या पवित्र आत्म्यान भर जेजू, दैवी सत्यान भर जेजू, दैवी पदवेन भर जेजू. तुजी काकूत वतय जेजू, तुजी काकूत वतय जेजू, तुजी काकूत वतय जेजू. तुज्या नांवान आज हांव मागता, तुज्या नांवान आज हांव मागता, तुज्या नांवान आज हांव मागता जेजू. बापा म्हज्या मोगाळा, मोगाळ बापा तुझ्या पुता जेजूच्या मोगान पवित्र उदेश सर्गीची सगळं अनुभव करू. आज आमकां करपा लाभय, आज आमकां करपा लाभय. जेजू नासराताच्या नांवान सर सगळें आमकां सुटका प्राप्त जावं दी. आशीर्वाद देवन उद्या वेळा आपले उतार धाडून ताणें ताका बरी केली. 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 बरी केली ह्या वेळा. मोगाचनो आज बुधवाराचो दीस आमी देवाच्या उतराद्वारी आमी आराम करता आसा. आमी हरीक सगळे आसा मॅथ्यू चॅप्टर प्रत्येक त्या दोंगरार ताव जेजू सकला देऊन तास व्हड व्हड लोकां जमे ताच्या फाटल्यान गेले. प्रत्येक तरे उतर पळय घडी कित्याक हर एक दिसा हे उतराचेर आमी ध्यान देवन आसा. मॅथ्यू चॅप्टर 8 वर्स 1 2 3 दोंगरार ताव जेजू सकला देऊन तास व्हड व्हड लोकां जमे ताच्या फाटल्यान गेले. वर्स 2
त्या ओळ एक वडकार येऊन त्याच्या मुखात सरपडलो आणि म्हणालो, साहेबा तुका मौन असल्यार तुझ्यान म्हाका नितळ करून जाता. एवरी डे म्हज्या मोगाचेर आमी म्हणूंक जाय, अरे म्हाका ते जाय हे जाय, झगडटा हांव दीन जाल्यार देवा दुर्सात हांव एवरी डे म्हणूंक जाय, साहेबा तुका मौन असल्यार तुझ्यान म्हाका नितळ करूंक जाता. वर्ड्स 3 पळया म्हज्या मोगाचेर हर एक दिसा देवाक बरें करीचें म्हणून मौन आसा. Psalm 119 वर्स 68 पळया, Psalm 119 वर्स 68. कित्याक आज आमी कितें उसारता, आज म्हज्या मोगाचेर कितले फुरफुरता. एक घडी पळया Psalm 119 वर्स 68. तूं बरो आनी बरें ते तूं करताय, तुजे कायदे म्हाका शिकय, तुजे कायदे. एक घडी या म्हज्या मोगाचेर जॉब चॅप्टर 1 वर्स 13 to 19. जॉबाच्या पुस्तकांत 21 13 आमी मुखारसून गेले जाल्यार आमकां कळटा कित्याक म्हळ्यार जॉबाच्या जिवितान जायते कश्ट येयले. एक घडी बरोवन घेया मागीर घरा वसा, टायम आसता. जॉब चॅप्टर 1 to 13 1 वर्स 13 to 19. आमकां म्हणटा एक दीस जॉबाचे पूत आनी ताचे धुवो आपल्या मालगड्या भावाच्या घरा जेवताली आणि दाखव सुरोप येतले. तेन्ना एक दूत जॉबाशी आयलो आणि ताणें म्हळें, बायलांक जोतांक बांदले आणि गाडवां तांच्या बोगलेक सरतली. तेन्ना जेबियानांनी तांचे दाड घाली आणि ते तांकां व्हरून गेले. तांणी सेवकाक तलवारीन जीवशी मारले आणि हांव एकलो मात्र तुका ही खबर दिवंक वाचून उरला. वर्ड्स मुखार या आमी. तो आनीकी उलोवन आसतना अनेकलो आयलो. पळया एक सडी कर्ग आयली, तितलो उलोवन आसतना अनेकलो आयलो. ताणें म्हळें, आकाशांत देवाचो उसो सकला देव पडलो आणि ताणें बोकऱ्यांक आनी ताच्या गवळ्यांक लासून उडयलो. तितलें सांगून जातास वर्स मुखार या आमी. प्रत्येक वर्स 17. आनीकी उलोवन आसतनाच ताणें म्हळें, कालदायांनी 3 दळांनी आयले आणि तांणी करी स्वाधीन करून वेली. तांच्या राखण्याक तांणी तलवारीन जीविशी मारले आणि हांव एकलो मात्र ही खबर दिवंक वाचून उरला. वर्स 18. तो आनीकी उलोवन आसतना अनेकलो आयलो. पळय फटाफट एकलो उलो अनेकलो आयलो. ताणें म्हळें, तुजो पूत आनी तुजे धुवो आपल्या मालगड्या भावाच्या घरा जेवताली आनी दाखो सुरोप येतले. तेन्ना वर्स 19 उतार म्हणटा पळया, औचित्य अरण्यांतल्यान एक वादळ आयले आणि ते घराच्या चारी कोनशाचेर मारले. घर त्या तरणाट्याचेर पडले आणि ती मेली. हांव एकलो मात्र तुका ही खबर दिवंक वाचून उरला. पळया वयल्या वयर अनवरां, वयल्या वयर कर्गां, वयल्या वयर इराराय, वयल्या वयर बेजाराय. पळया म्हणजे जॉब चॅप्टर 2 वर्स 9 आमकां त्या आस्वत्र अशें म्हणटा की तेन्ना ताच्या बायलेन ताका म्हळें, तूं तुज्या प्रामाणीकपणांत आणखी थीर रावलय, देवाचे श्राप घाल आणि बोर. वर्स 10 म्हणटा की पूण ताणें तिका म्हळें, तूं एक मूर्ख स्त्रिये भशेन उलयताय. आमी देवाकडचे सूख स्वीकार करता, आमी देवाकडचे सूख स्वीकार करता, तर दूख कित्याक स्वीकार करूंक नसो. म्हज्या मोगाचेर हर एक दिसा आमकां जाय आमचे मागणे सूख माग स्वीकार करचे, दूख स्वीकार करचे न्हय सुनय. एक दीस एक घडीत एक टेस्टमनी हांव तुमच्या मुखार दवरता. सुमार काजार जावन सुमार 20 वर्सां जिवितांत जाली. भुरगीं आसली आनी अपुरबायची ग्रेस काय आसली. गो पारगांवांत वावको नासलो आनी बरें तांकां हर एक तांकां जिवितांत कितें जाय सगळें आसता. आनी गो बायलां बारी बरी मोगान आसली कित्याक म्हाका समजून घेवच्यात आसली. आनी भुरग्यांकी शिक्षण दिवन बऱ्या रितीन ताणें वाडयली. त्या क्षण म्हज्या मोगाचेर सुमार काजा जावन 22 वर्सां जाल्ल्या उपरांत हो भाव पारगांवतान गांवांत आयलो. गांवांत येवंक आनी कितेंय एका रिती इल्लेशे पयशे ताणें बिजनेस जाले. ते बिजनेस लॉस जालो. ताणें पियोंक सुरू केलें. 22 वर्सां काजार जिवितांत तो पियोंक ना. 22 वर्सां उपरांत इल्ल्या बेबद्यापणाच्या सांकळेक तो सांपडलो आनी सदांच पियोन येवचे आनी बायलेन फुरफुरचे आसते. तशेंच झगडी वाडोवंक लागली. झगडी इतली वाडोवंक लागली की म्हज्या मोगाचेर कांयच करूंक जावना. लास्ट बायल म्हणा लागली, आनी म्हज्यान सोसूंक जायना, हांव तुका डायवर्स दिता. आनी बायल भुरग्यांक आनी घेवन आपल्या कुळारा गेली. कितल्या काजारा जिवितां 22 वर्सां उपरांत ह्या 22 वर्सांनी गोवान जाय जाल्लें सगळें केलां. आनी माय म्हणा लागली, आवय म्हणा लागली,
पुता 22 वर्सां तुम्ही सांगात रावल्यात आज 22 वर्सां उपरांत कितें इल्ली अनवरां तुमच्या जिवीत आयला कित्याक आसूं समजून घेणे बट ही भयण समजून एग्री ना जाल्यार त्याच टायमार बेकार नाकाटे कन्वेन्शन आसता वयस आवय म्हणा पुता आज कन्वेन्शन सुरू जाता देवाचे उतर आमी आयकवया देव कितें म्हणटा तें पळोवया काल आमी आयकल्ले प्रत्येक तना सर्गार एक आमकां देव आसा ताणें आपल्या पुता जेजू क्रिस्त आमच्या मदें धाडला पवित्र आत्मा आमकां हरी गायड करते आसा आमी पवित्र ताळो आयकूंक जाय कितें की कळीत ना हे भयण सडनली यस मामे म्हणा लागले गे आनी आवय धू आनी भुरगीं सांगात्या म्हणून फर्स्ट कन्वेन्शन एक दीस आयली दुसऱ्या दिसा कन्वेन्शन गेले बरें लागले दुसऱ्या दिसा आयली तिसऱ्या दिसा पावस येवंक सुरू जालो म्हज्या मोगाचेर त्या आराधनांत ह्या भयणीन म्हणलें की सम्या 22 वर्सां तुवें म्हज्या जिवितांत सूख दिलें 22 वर्सां बरो घोव म्हाका दिलें ह्या म्हज्या घोवान आज तूं बौद्धीक पयशे ग्रेस्काय सगळें म्हाका दिलां एक दीस झगडो ना इतल्या आपुरबायचो घोव तुवें म्हाका दिलाय ह्या 7 महिन्यांनी एक बिझनेस केल्ल्या द्वारी त्या बिझनेस लुकसाण जाल्ल्या द्वारी त्या दिसा ताणें पिवंक सुरू केल्या वेळा हांवें ताका सांगात दिवना ताच्या बदलाक बरेपण मात्र हांव तो स्वीकार करूंक रावली कित्याक विघ्ना अनवरां कर्गा इराराय हांवें स्वीकार करूं ना सम्या आज म्हजी काकूत कर त्या 11 रितीन पावस येतलो आराधनाच्या वेळा त्या पावसान भिजोन तिणें दोळ्यान ते दुकां गळोवन रडोवंक सुरू केलें हे सम्या आज म्हजी काकूत कर म्हजें काळीज परिवर्तन कर 22 वर्सां म्हज्या घोवाद्वारे तुवें सूख दिलय 22 वर्सां बेसांवां दिलय 22 वर्सां आशिर्वादां दिलय 22 वर्सांनी एक दीस म्हजी भुरगीं हॉस्पिटल एडमीट जावना 22 वर्सांनी एक दीस हांव हॉस्पिटल एडमीट जावना म्हजो घोव एडमीट जावना ह्या म्हयने कितें वयर पद जाला जावं फुरो आज ही विघ्ना म्हज्या जिवितांत आयला आज एक विघ्ना हांव स्वीकार करूंक तयार ना हांव घोवाक सोडला आनी ह्या स्वतर येयला आज मागता एक निर्मळ काळीज म्हाका रसून दी नवो थीर आत्मा म्हज्या भितर घाल परतून म्हज्या घोवाले फाटी वचून हांव बोगसण मातशें काळीज म्हाका दी बोगसण मातशें काळीज म्हाका दी प्रत्येक दैवी सकत म्हज्या जिवितांत देवाचे दिसा म्हाका परिवर्तन करायचे दिसा म्हाका फाटी येवंक जाय जेजू म्हाका फाटी येवंक जाय जेजू म्हाका फाटी येवंक जाय म्हज्या मोगाचे 2 दीस घरा शांत बसले बरो कुमसार जाले चवथ्या दिसा परतून भुरग्याक घेवन घरा गेले आनी घोवाले म्हणा लागले तूं कसोय आसूं दी 22 वर्सां तुवें पियोंक नाय 22 वर्सां मोगान पळयलें 22 वर्सां तुवें म्हाका मोग दिलाय आज कितेंय इल्लेशें तुजें तावन वायटपण येतें आसा हांव आज स्वीकार करते आसा त्या दाळा तुका सोडूंक मन आसा तेन्ना सोड तितून म्हणशिरी हांव तुज्या सांगात रावता हांव आज जे कितें म्हज्या जिवितांत येतें आसा तें हांव स्वीकार करता आसा भुरग्यांक घेवन सद्दां मागणें करूंक लागले भुरग्यांक घेवन म्हज्या सकाळी दनपराच्या आराधना भाग घेवंक सुरू केलें एक दिसी मागणें त्या घरांत चुकोवंक ना सदां सांजेचे 8 वरां आमोरेच्या वेळा बायबल घेवन पुता दोगांय जाणां भुरग्यांनी आनी ह्या बायलेन सांगात 3 बायबल हातांत घेवन वाचूंक सुरू केलें तांणी देवाची उतर जिवे आनी क्रियात्मक जावन आसा त्या उतरांत सकत आसा बळ आसा म्हज्या मोगाचेर ते घरांत वसत्या द्वारी म्हज्या मोगाचेर दिसान दीस हो बायबल तांच्या घरा उक्ते करूंक सुरू केले तांणी तशेंच भुरग्यांक गेली सुटी मेळोवंक सुरू जाली त्या दिसांनी सकाळी एक पोटी दनपर एक पोटी सांजेर एक पोटी कोणें श्रद्धाक महेश अभेदनेगो दिसा 3 पोटी देवाक आराधना करतली देव म्हाका सर पडटली तशें दिसा 3 पोटी आनी बायबल वाचूंक सुरू केलो म्हज्या मोगाचेर मागणें करून 1.5 म्हयन्यान कंप्लीटली गोवान सोरो सोडलो आज तो एक आपुरबायेचे भाग्यवन विश्वासी देवाचे कुटुंब जावन आज परिवर्तन जाला कित्याक देव आमच्या पक्षान आसा पळया हर एक दिसा जॉबाच्या जिवितांत कश्टा वयर कश्ट अनवरा दुखा वयर दुख आयली जाल्यार जॉब चॅप्टर 42 वर्स आमकां 12 म्हणटा की जॉब चॅप्टर 42 वर्स 12 आमकां उतार अशें म्हणटा की सर्वेस्परांत सगळीं विघ्नां संपल्या उपरांत हर एक विघ्नाच्या वेळा हर एक कश्टाच्या वेळा हर एक अनवराच्या वेळा तो शांत जालो की जे कितें देवान दिल्ले देवान वेले म्हणा लागलो ते आमच्यान जायना जावं फुरो म्हज्या मोगाचेर दिसपडत्या जिवितांत येवच्या ल्हान व्हड कश्टांत देव आमकां जिवंक शिकयता
हांगा म्हणटा की सर्वेस्पुरान जॉबाच्या आदल्या दिसाचे गल्ल्याप्रास फुडल्या दिसाचेर चड आशिर्वादा घाली. म्हणल्यार आदल्या दिसा त्याडे 1 करोड आसलो जावं फुरो, सगळे कश्टावर कश्ट तो 1 करोड गेलो, तो देवाक विश्वासी जावन रावलो, फेथफुली जावन देवाक रावलो. म्हज्या मोगाचे न्हू, देवान दोडत्या मापा म्हणल्यार 4 करोड 8 करोड देवान ताका फावो केलो. म्हणून करोडाचें एग्जाम्पल दिता आसा हांव. म्हज्या मोगाचे न्हू, जे कितें गेला तेणी 100 वांट्यांनी देवाक तो जिवितान देवूंक कळीत आसा. तर हांवें तुवें गेल्ल्या थंय फुरफुरते रावपाचें की देवान कित्याक म्हज्या जिवितांत अशें केलें. आमच्या जिवितांत कोणें दाड घाली, खंयचो देवसर आमच्या पाठीक लागला, कोणें आमकां माटके लागी, कोणें आमकां मंत्र केला गी, कोणें आमकां बांदून दवरला गी. म्हण चिंचा बदला जॉबान म्हळें की हर एक सूख आमी स्वीकार केला, आज कितें दूख आमी स्वीकार करूंक नसो. हर एक बरेपणान बेसांव आमी स्वीकार केला, आज कश्ट कितें स्वीकार करूंक नसो. थंय कृपा ताणें मागून घेतली. मोगाचे न्हू, आज ह्या दिसा बुधवाराच्या दिसा आमच्या जिवितांत कितेंय कश्ट येवं दी, आमी स्वीकार करूं. पवित्र आत्म्याचो आदार मागुया. ये पवित्र आत्म्या, तूं म्हाका जाय आयच्या दिसा, पवित्र आत्म्या म्हाका शिकाय आयच्या दिसा, पवित्र आत्म्या हर एक जिवितांत कितें येता ते सगळे भोगान स्वीकार करून करपा लाभय. जावं फुरो आज आमकां घर देवान दिला, आज तो बोदी पयशे बरी भलायकी देवान दिला. आज कितेंय आमच्या भुरग्यां मदें इल्ले समस्या उदेले थंय आमी वयर पदत जावन उसामळ जावन आमी खरगोवचें नाका. आज आमी सुम्याक सांगया सगळे तुवें आमकां दिला. आयज सुम्या हे कितें अडकळ्यो आमच्या जिवितांत येयला, आज मोगान स्वीकार करची. करपा म्हाका ती सुम्या आज ती तालेंता म्हज्या जिवितांत फावो कर म्हणून मागता आसतना तो सुमी जेजू क्रिस्त आज आमकां जाण एकल्या त्या दैवी शक्तीन, दैवी पदवेन, दैवी कृपेन भरतलो. आमचे हात आमी उक्ते दवरया, दोळे आमचे धांपया. ह्या सकाळीच्या वेळा माग्या जॉबाच्या जिवितांत वयल्या वयर समस्या येयले, वयल्या वयर कश्ट येयले, वयल्या वयर एका मिनटा भितर म्हणल्या बरी आसले सगळे उचलून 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 असो सुरू जाले. म्हज्या मोगाचे न्हू, हर एक समस्ये वेळा जॉबाची दिश्ट देवाचेर आसली. हर एक कश्टाच्या वेळा जॉबाची दिश्ट देवाचेर आसली. तेका उतार म्हणटा की सर्वेस्परा जॉबाच्या आदल्या दिसाच्या गल्ल्याप्रास फुडल्या दिसाचेर चड आशिर्वादा घाली. आदल्या दिसाचेर गल्ल्याप्रास फुडल्या दिसाचेर जॉबाच्या जिवितांत चड आशिर्वादा घाली. आशिर्वादा आमच्या देवातां देवान येता. आमकां एक बाप आसा तो सरकार, ताच्या पुता जेजू क्रिस्त आमच्या मदें ताणें धाडलो. पवित्र आत्मा आमच्या सांगात आसा वेळा तो आमकां जियोंक शिकयता आसा, जियोंक शिकयता आसा, जियोंक शिकयता आसा. दोनी हात आमचे उक्ते दवरया, दोळे आमचे धांपया आनी म्हणया वेळा ये मोगाळ्या मागता, ये तुझ्या बोळ्यान आनी शक्ती, ये तुझ्या शांती मोगा. ये पवित्र आत्म्या, ये पवित्र आत्म्या जाय आमकां. ये मोगाळ आत्म्या, ये मोगाळ आत्म्या मागता. ये पवित्र आत्म्या, ये तुझ्या बोळ्यान आनी शक्ती, वैष्म्या, ये तुझ्या शांती मोगा. Hallelujah, hallelujah. Praise and thank you, Jesus. Glory, hallelujah. Praise you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. We praise you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. ये पवित्र आत्म्या, ये पवित्र आत्मा जिविता देवने सरकीच्या आत्म्या जिविता सगळ्या तरणाट्याचे, सगळ्या भुरग्यांचे, सगळ्या वडिलांचे, सगळ्या पिडेस्तांचे, सगळ्या उतर प्रायचे, जाणेकल्या बाबणेचे आज कोणी ऑपरेशन आसा, कोण डायलिसिस आसा, कोण किमो आसा, त्या जाणेकल्याचे देवने पवित्र आत्म्या कष्टदनाचे, तुमडे नसत्यांचे, अस्क्या जाल्ल्यांचे, अरबर सांपडल्याचे, इरान बुडल्याचे, कोणाचे कोर्ट केस आसा, हे पवित्र आत्म्या त्या जाग्यार देवने त्या बाबणे
सर्गीचे देवने सर्गीचे आत्म्या देवने मोगाळ आत्म्या देवने पवित्र आत्म्या देवने पवित्र आत्म्या देवने पवित्र आत्म्या देवने मोगाळ आत्म्या देवने जेजू तुझ्या आत्म्याक आमच्या जिवितांत धाडायचे दिसा सगळ्या उण्या पडत आमकां सुटतला पळय हांव तुका आनंद बरें सोडिना हांव तुका आनंद बरें सोडिना म्हणल्यार येसू मियान जेजू त्या मजदार पवित्र आत्म्याक आयच्या समजे दिसा धाडसू मियान जेजू हालेलुया पवित्रात्म्या जाय आमकां ये मोगाळ आत्म्या मागता ये पवित्र आत्म्या ये तुझ्या मोळा आणि सत्य ये तुझ्या शांती मोगाळ सर्गीच्या मोगाळ बापा आयचो दीस मी तुझ्या हातांत समर्पिता सगळे सुख तुझ्या हातान मी स्वीकार केला आशीर्वाद तुझे तावन आम्ही स्वीकार केला आयले कष्टी ते मोगाण स्वीकार करची कृपा आज आमकां जण एकला फावो कर सुम्या आम्ही भरपूर नासतना अरे कष्टां तुझे नदर लावन तुझ्या दैवीक मोगाक सदांच अनुभव करची कृपा आमकां प्राप्त कर म्हणून तुझ्या लागीं परतून मागता आमी मोगाच्या न्हू आज बुधवाराचो दीस देव तुमकां व्हरत्या आशिर्वादांनी बेसवानी करपी आनी बरो दी हांवें तुमकां कळीत केल्ल्या प्रमाणे आमच्या युरोप टुराची संख्या आमी वाडयला कोणाक येवंक मन आसा जाल्यार दया करून ह्या नंबराक कॉन्टॅक्ट बेगी तुम्ही व्हॉट्सअप करात 9082662636 ह्या नंबराक कॉन्टॅक्ट करून बेगी तुम्ही तुमची नांवां दाखल करी येता तशेंच ऑगस्टाच्या 8 तारखेर बोंदेल एक दनपरा उपरांत रितीर आसा दया करून सगळे विवर तुमकां आमी व्हॉट्सअपार घालतले हांव ह्या रिलाचेर घालतले हांव ते 21 to 23 ऑगस्ट 21, 22, 23 तीन दिसाची एक वर्ते कन्वेन्शन जावन आसा जीवन ज्योती आश्रा बुरारी त्या बीस्प आसतले हांव आसतलो इतर याजक आसतले ते येया व्हडा संख्यान ट्रान्सलेट इंग्लीश ट्रान्सलेट कोंकणी दोनी लँग्वेज आसा दया करून सांगा एकामेकाक येया प्रत्येक जाण 21, 22, 23 तिनेच कन्वेन्शन सुखान आसतना भाग्या सोमेची वर्ती सकत आमी अनुभव करया मग न्हू तशेंच ब्रेस्तार फळांचो दीस जावन आसा दनपराच्या वेळार सुटकेचे आराधना लायव्हाचेर आनी तशेंच सांजेर 7 ते 9 वरां विशेष आराधना जावन सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च बँड्रेश 5व्या दिसाचे 5वो ब्रेस्तार जावन आसा ट्रान्सलेट इंग्लीश ट्रान्सलेट कोंकणी ते सांगा एकामेकाक या व्हडा संख्यान सोमेची दैवी सकत आमी अनुभव करया तसो जेजू आमकां बेसांवांनी आशिर्वादांनी बरो दी 4 टेस्टमनी आमी आयकूया प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण कोडयाळतावन आपल्या पुताची साक्ष दिवंक आशेता. तिच्या पुताक बरें काम मेळच्या खातीर तिणें डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घालें आनी थंयसर दिल्लें देवाचें उतर द्वितीनियम अध्याय 30:1 ओळ 8, इसाया अध्याय 50:4 ओळ 13, कीर्तन 30:6 ओळ 9 हे देवाचें उतार ती कळनासतना कुटुंबाच्या मागण्यांत 7 फावटी उसार नासली. प्रत्येक तरान आराधनाच्या वेळार दिंबेर पडून तिच्या ह्या प्रत्येक तेसावा खातीर ती मागोन आसली. फकत थोड्याच दिसांनी तिच्या पुताक प्रोजेक्ट मॅनेजराचें काम गांवांतच मेळ्ळ्याक ती देवाक काळसंतावन अर्गां दिता. अर्गां तुका जेजू, होगलाप तुका जेजू. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपल्या भयणीची साक्ष दिवंक आशेता. तिची भयण 10व्या क्लासीन शिकोवन आसली पूण तिका शिकोवंक इल्लें कश्ट जातालें. ताणी डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घालें आनी थंयसर दिल्लें देवाचें उतर लेवी शास्त्र अध्याय 20:6 ओळ 9, मण्यो अध्याय 10 ओळ 12, जोब अध्याय 8 ओळ 7 हे देवाचें उतर ती कळनासतना कुटुंबादारांसोबत सांगाता उसारण आसली. प्रत्येक थरान आराधनाच्या वेळार दिंबेर पडून तिच्या भयणीच्या बऱ्या रिजल्टा खातीर ती मागोन आसली आनी देवान तिच्या भयणीक बरे मार्क्स फावो केल्ल्याक ती देवाक काळसंतावन अर्गां दिता. तशेंच ती सांगूंक खुशी व्हरता की
देवाचें उतर जिवे आनी क्रियात्मक जावन आसा. तशेंच उंड्या रुपार आशिल्लो जेजू नीज देव आनी नीज मनीस जावन आसा म्हणून परत एक फावटी काळजाच्या गुंडायेतावन अर्गां आनी होगलाप दिता. प्रेज द लॉर्ड. एकलो भाव आपली साक्ष दिवंक आशेता. ताका बरें काम मेळच्या खातीर ताणें डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घालें आनी थंयसर दिल्लें देवाचें उतर किर्तन 40:6 ओळ 1, इसाया अध्याय 40:1 ओळ 13, तशेंच सिराक अध्याय 30:9 ओळ 22. हें देवाचें उतर तो कळनासतना उसार नासलो. प्रत्येक थरान इंटरव्यूवाक भितर वेच्या पयलें भायर बशिल्ल्या वेळार तो कळनासतना हें देवाचें उतर उसार नासलो आनी ताची इंटरव्यू बऱ्यान जावन ताका बरें काम देवान फावो केल्ल्याक तो देवाक काळसंतावन अर्गां दिता. अर्गां तुका जेजू, होगलाप तुका जेजू. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती तिच्या कामाच्या सोदनेर UAE पावली, पूण थंयसर तिणें कितले प्रयत्न केल्यारी तिका काम मेळोंक नातलें. तिणें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घालें आनी थंयसर दिल्लें देवाचें उतर सिराक अध्याय 30:9 ओळ 22, जोब अध्याय 8 ओळ 7, किर्तन 22 ओळ 5. हें देवाचें उतर ती कळनासतना उसार नासली. प्रत्येक तरान सकाळीं 2 पारां तशेंच रातीच्या मागण्यांत ती भागकाण घेतली. एका दिसा रातीचें मागणें जाल्लेंच तिका इंटरव्यू कॉल आयले आनी दुसऱ्या दिसा तिचे इंटरव्यू बऱ्यान जावन तिका बऱ्यांतलें बरें काम देवान फावो केल्ल्याक ती देवाक काळसंतावन अर्गां दिता. अर्गां तुका जेजू, होगलाप तुका जेजू.